नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 एप्रिल सावन थायलंडांतल्या बँकॉकांत 6व्या बिमस्टेक शिखर परिशदेत सहभागी जावपाक 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतले. थायलंडाची प्रधानमंत्री पेतोंगतान शिनावात्रा हांच्या निमंत्रणा वेल्यान हो दौरो जातलो. प्रधानमंत्री मोदींचो थायलंडाचो हो तिसरो दौरो. ह्या भेटी वेळार बिमस्टेक फुडाऱ्यां मदीं बिमस्टेक चौकटीत सहकार्य वाडोवपाक वेगवेगळ्या संस्थात्मक आनी क्षमता निर्मिती उपाय येवजणांचेर चर्चा जावपाची अपेक्षा आसा. ह्या भेटी उपरांत श्रीलंकेचे राष्ट्रपती अनुराग कुमारा दिसनायका हांच्या निमंत्रणा वेल्यान श्रीलंकेक फुडल्या म्हयन्याच्या 4 तारखेपासून 3 दिसांच्या दौऱ्यार प्रधानमंत्री वतले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री श्रीलंकेच्या राष्ट्रपतींच्या भारत दौऱ्या मजगतीं आदी मान्य जाल्ल्या सहकार्याच्या क्षेत्रावेल्या प्रगतीचो आढावो घेवपाक राष्ट्रपती दिसनायका कडेन चर्चा करतले. प्रधानमंत्री वरिष्ठ मानेस्त आनी राजकीय फुडाऱ्यां बरोबर बसकेक लेगीत उपस्थित रावतले. उपरांत भारताच्या अर्थीक मदतीन राबयल्ल्या विकास प्रकल्पांच्या उद्घाटना खातीर मोदी अनुराधापुरा हांगा वतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें की भारत पाकिस्तानांत अल्पसंख्यांकां कडेन जावपी वागणुकीचें बारिकायेन निरीक्षण करता आनी आंतरराष्ट्रीय स्तरार हें प्रकरण उपस्थित करता. लोकसभेत एका प्रश्नाक जाप दितना डॉ. जयशंकर हांणी म्हळें की संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिशदेंतले भारतीय प्रतिनिधींनी हालींच पाकिस्तान हो असो देश आसा हें निदर्शनाक हाडिल्लें जंय मानवी हक्कांचें उल्लंघन, अल्पसंख्यांकांचो छळ आनी लोकशाही मुल्यांचें पद्दतशीरपणान नाश हें राज्य धोरण आसा. संयुक्त राष्ट्र महासभेंतल्या भारतीय राजदूतांनी हालींच पाकिस्तानाच्या कट्टर मानसिकतेचेर उजवाड घाल्लो. परराष्ट्र मंत्र्यांनी सभाघराक म्हायती दिली की ह्या वर्सा फेब्रुवारींत पाकिस्तानांत हिंदू समुदायार अत्याचाराचे 10 गुन्यांव घडल्या. त्या पैकी 7 गुन्यांव अपहरण आनी जबरदस्तीन धर्मांतर करपाकडेन संबंदीत आसात, 2 गुन्यांव अपहरणाकडेन संबंदीत आसा आनी 1 प्रकरण होळी मनोवपी विद्यार्थ्यार पोलीस कारवाई कडेन संबंदीत आसा. पाकिस्तानात शीख समुदायाकडेन संबंदीत 3 घटना घडल्यात. अहमदिया समुदायाबद्दल 2 गुन्यांव आनी ख्रिश्चन समुदायाबद्दल 1 प्रकरण आशिल्लें. भारतान ही प्रकरणां आंतरराष्ट्रीय स्तरार उखलची हाचेर डॉ. जयशंकर हांणी भर दिलो. समाजवादी पक्षाचे खासदार रामजीलाल सुमन हांणी 16व्या शतकांतल्या राजपूत शासक राणा सांगा हांचेर केल्लें वक्तव्य अयोग्य आशिल्ल्याचें केंद्रीय मंत्री प्रोफेसर एस.पी. सिंग बघेल हांणी म्हळां. संसदे भायर माध्यमां कडेन उलयतना बघेल हांणी म्हळें की बाबरान स्वता राणा सांगा हांच्या शौर्याचो उल्लेख केल्लो. सुमन हांकां तांच्या आक्षेपार्ह वक्तव्या खातीर कोणूच माफ करचो ना. भाजपा खासदार कंगना रणावत हांणी म्हळें की राणा सांगा हे स्वाभिमान आनी स्वातंत्र्याचे प्रतीक आसात आनी जांणी तांचो अपमान केला तांणी माफी मागची. केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आयटी मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळें की सायबर हल्ल्यापासून म्हत्वाच्यो मुळाव्यो सुविधा आनी खाजगी डेटाचें संरक्षण करपाक सरकारान खुबश्यो उपाय येवजण्यो केल्यात. आयज राज्यसभेत एका प्रश्नाच्या जापेंत वैष्णव हांणी म्हळें की सायबर हल्लो हें एक व्हड आव्हान आसा आनी सरकारान सायबर गुन्यांवा आड लोकां मदीं जागरूकता निर्माण करपाक व्यापक कायदेशीर आनी तांत्रीक पावलां उखल्ल्यात. डिजिटल वैयक्तीक डेटा संरक्षण कायदो लेगीत मंजूर केला जाचे बरे परिणाम दिसून येतात. सायबर गुन्यांवाच्या समस्यांक तोंड दिवपाक आयटी कायद्यांतल्यो तरतुदी लेगीत मजबूत केल्यात. भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी आज सांगलें की ह्या वर्सा 1 मार्च मेरेन आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणे अंतर्गत 1.26 लाख कोटी रुपयांच्या 8.9 कोटी परस अदीक रुग्णालयांत दाखल करपाक परवानगी दिल्या. लोकसभेत दिल्ल्या जापेत नड्डा हांणी म्हळें की आशा कार्यकर्त्यां खातीर आतां मेरेन 10 लाखां परस अदीक आयुष्मान कार्ड आनी अंगणवाडी कर्मचाऱ्यां खातीर 14.47 लाख कार्ड तयार केल्यात. ह्या येवजणे अंतर्गत 13,866 खाजगी हॉस्पिटलां आनी 17,091 भौशीक हॉस्पिटलां ह्या सयत एकूण 30,957 हॉस्पिटलां पॅनलांत समाविष्ट केल्यात. भलायकी मंत्र्यांनी म्हायती दिली की 2024-25 खातीर ABPMJY अंतर्गत 34,954 कोटी रुपयांच्या 2.21 कोटी परस चड हॉस्पिटलांत दाखल करपाक परवानगी दिल्या. स्क्वॉशान भारताची अनाहत सिंग आनी अभय सिंग हांणी मुंबयत जावपी इंडियन ओपन 2025च्या बायलां आनी दादल्यांच्या एकेरी सर्तीच्या अंतीम फेरयेत प्रवेश केला. आयज सांजवेळा फायनलींत अनाहत आनी हाँगकाँगाची हेलन तांग हांचे मदीं खेळ जातलो. ही मॅच सांजे 8:15 सुरू जावपाची आसा.
तिसरे सुवातेर आशिल्ल्या अनाहतान काल उपांत्य फेरयेत 5वे सुवातेर आशिल्ल्या भारताच्या जोशना चिन्नप्पाचो 3-0 असो पराभव केलो. तशेंच काल उपांत्य फेरयेत अभय सिंग हाणें इजिप्ताच्या करीम एल हम्मामीचो 3-1 असो पराभव केलो. 6वे सुवातेर आशिल्लो अभय आयज इजिप्तांतल्या करीम एल तुर्की हाचे आड खेळटलो. सांजवेळा 7:15 मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.